दिसपट्टी तोरायकोपेन जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 30 तारीख 2024. गरजेच्या वेळार आदार. स्तोत्र 40:1 आनी वड 1. देव आमचो आसरो, तो आमचे बोल. कोश्टा आकांताच्या त्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देवाचें उतर म्हणटा की तो आमकां आदाराक पावता आनीक आदार करूंक सदांच तयार म्हणून. आनीक तोच जावन आसा आमचें बोल, तोच जावन आसा आमचें बोल आनी आदार. आनी गरजेच्या वेळार तो सदांच दिवंक आदार तयार. जायते फावटी हांवें अशें आयकल्लें आसा की थोड्यो बायल्यो अशें म्हणटात की आपल्याचो घोव एकदम आदार दिवपाक सदांच तयार आसा. तो सगल्यो वस्तू भायर आसा पळय ते बायल्यो कितें विकतें घेवंक जाय पळय त्यो सदांच हाडून म्हाका दिता. जावं ते भाजी वा कसली वस्त आसा जाल्यार पळय ती. आनीक भुरग्यांक पासून तयार करून स्कॉलाक धाडपाक तो सदांच म्हज्या आदाराक एक बरो घरकार कसो. आनी थोड्यो वस्तू अश्योय सांगतात आपल्याच्या सासूमांयचे विशीं. आनी दुसऱ्यांची सासूमांय आनी म्हजे सासूमांय तांचे भितर जायतो फरक आसा. आनीक आपल्याचे धुवे सारकीच ती म्हाका पळयता म्हणून. आनी थोडीं अशें पासून म्हणटात की तांचो पळय जो भाटकार आसा तो एकदम बरो म्हणून, तांचो तो घर मालीक आसा पळय तो एकदम बरो म्हणून. कित्याक जेन्ना तीं भितर सरून त्या घरांत कसलेय तर आदार जाय जाल्यार तो सदांच तयार आसता आदार दिवच्याक. आनीक पळय देवाचें पळय जो आदार आसा पळय तो मनशाचो आदाराकून आनी चड व्हडतो जावन आसा. आनीक जेन्ना आमचो सर्वेस्पोर आमचें बोल आनीक आदार जावन आसा पळय आकांताच्या वेळार तो तेन्नासो तो तयार आसता आमकां आदार करूंक. आमी हें केन्नाच विसरचें न्ही. आनीक त्या पासत देवाचो आदार तो दिवच्याक आसा तयार अशें म्हणटा. पळय आयजाया आवयसवड 60:5 आनी वड 24 हिंगासर पळय कशें ताची भासावणी आसा. आनीक स्तोत्र 90:1 आनी वड 15 आमी तेंच पळयता. पळय स्तोत्र 90:1 आनी वड 15 अशें म्हणटा देवाची भासावणी. तो म्हाका उलो मात्ता तेन्ना हांव ताका जाप दितलों. आकांतान हांव ताचे सांगाता आसतलों. हांव ताका वाटायतलों आनीक व्हड करतलों. आनीक इजास पुस्तकान 60:5 आनी 24. तांणी म्हाका उलो करचे आदींच हांव जाप दितलों. ताची प्रार्थना आमचे आदींच तांची प्रार्थना सोमचे आदींच हांव ती आयकतलों. जेन्ना आमी दानियेलाच्या जिविताचेर नदर मारीत जाल्यार आमकां सजमीकाय मेळटा कसो पळय सर्वेस्पोर ताच्या पळय आकांताच्या वेळाचेर कसो तो ताच्या आदाराक पावता. पळय दानियेलाक पळय त्या शिवाच्या भुंयारांत भितर घालता पळय तेन्ना थिंगासर सर्वेस्पोर ताच्या सांगाता उबो आसता. आनीक त्या शिवाची तोंडां तो बंद करता. आनीक दानियेलाक कसलेच कांयच ताका त्रास येयना. जरी तर तो आदार एक 5 मिनटां मागीर पासून येयलो जाल्यार कसलो फायदो जावपाचो. पळय सर्वेस्पोरान ताजे आंज बोडवे त्या शिवाच्या पळय त्या भुंयारांत तांची तोंडां बंद करपाक त्याच वेळाचेर तेन्ना दानियेलाक सोंपला उडयता थिंगासर त्या आंज बोडव्याक धाडलो. आनीक त्या आंज बोडव्यान दानियेलाक अशें म्हटलें. दानियेल आवयसपोर 10 वड 12. दानियेल भिवू नाका. दर्शनाचो अर्थ सोजमूंक उपास तपास करूंक तुका सर्वेस्पोरा मुखार खालतो करूंक तुवें निश्चय घेतलोय तेन्ना त्या दिसांतां सर्वेस्पोरान तुजे प्रार्थनाचीं उतरां आयकलीं. तुज्या मागण्यांक लागून हांव हांगासर आयलां. तेन्ना पळय शाद्रेक मेशक आनी अबेदनेगोक त्या उज्याच्या फोंडांत घातलो पळय तेन्ना सर्वेस्पोर तांचो आसरो जावन आसलो आनी बोल जावन आसलो त्या वेळाचेर. अपोस्तल जुआंव पासून जेन्ना फातमोस म्हणटा पळय त्या आयलँडाचेर घातलो पळय तेन्ना ते टापू थिंगासर आसले पळय थिंगा सर्वेस्पोरान ताका सांबाळलो आनी ताका आदार दिलो. देवाच्या भुरग्यांनो तोच सर्वेस्पोर तुका सांबाळटलो आनीक तुका आदार दितलो. नियाळ कर. जेरेमियाचें पुस्तक आवयसपोर 17 वड 17 ते 18. तूं म्हजेर आकांत हाडटा तसलो देव जावं नाका.
विघ्नाच्या दिसा तूं म्हजो आसरो. म्हाका धुमाळो दितल्यांक लोजयेक घाल, पूण म्हाका मात घालूं नाका. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 51, 52 आनी 53. सांजचें वाचप रोमकारांगोली चीट अवस्फोट 2. परस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं. आशिर्वाद सदांकाळ.